कोरताली जिला पंचायत मेंबर मार्सियाना वाज हैंडेड ओवर अ जनरेटर टू मंगेश टेंपल सैंक्शन थ्रू जिला पंचायत फंड्स बिसाइड्स आल्सो डोनेटिंग अ मोबाइल मॉर्ग टू कोरताली फार्मर्स क्लब। सांगपा म्हणल्यार कमिटी मेंबरान म्हाका सांगलें की हांगा जायतो प्रॉब्लम जाता, पावसाच्या दिसांनी लायटीचे प्रॉब्लम जाता, सो म्हाका रिक्वेस्ट केलें तेंच्यांनी एक जेन जाता जाल्यार जनरेटर हाडून एवरी टायम तेंकां कितें फंक्शन प्रोग्राम आसा तेन्ना तेंकां भायल्यानसून हाडपाक पडटालें। सो हांवें तें थ्रू झेडपी मांडांतल्यान हें घातलो आनी आयज तो जनरेटर पावलो आमकां आनी आयज तो हांवें हांकां डोनेट केला। हांव सजमतां की जाय तो यूज जातलो तेंकां आनी म्हाका जायतीं कामां करपाचीं आसा, जायतीं हांवें थ्रू झेडपी फांडांतल्यान हांवें जायतें करपाक चिंतलां। तेच भशेन हांवें म्हजे फायली पासून घातलो हांवें, सो फायली म्हजे ऑलमोस्ट कंप्लेन्स टेंडराक पावल्ल्यो आसा आनी एक कामाचे ऑलरेडी केल्लें आसा। म्हाका जायत काम करपाची उमेद आसा, जसो आमचो MLA वावुरता तेच भशेन म्हाकाय काम करपाची एक हें आसा, हांव तेजेच फाटल्यान चलतां आनी हांव हें काम करून दाखयतलें। म्हाका एक हें आसा कशी एक वर्स पासून जावना म्हणल्या पासून हांवें जायतें काम करपाचें आनी जायत्यो म्हज्यो फायल्यो अजून प्रोसेस आसा। मॅडम एक डिमांड केल्लो कितें आमकां एक जनरेटर जाय म्हणून आनी खूब आमकां हें आशिल्ली इच्छा आशिल्ली कितें जनरेटर मॅडम शुअर दितली म्हणून। आतां आमचे श्रावणी समाज जाल्ले तेन्ना हांव परत आमच्या MLA सांगतालो बाबा श्रावणी समाज स्टार्ट आसा मातसो पळय, ताणें म्हाका एक काल पयर मॅसेज दिली तुका चवथी पयली आपूण जनरेटर दितलो म्हणून आनी आयज चवथी पयलो जनरेटर आमच्या ZB मेंबरान मिर्सिनान दिल्लो आसा तेन्ना हांव ताका देव बरें करूं म्हणटा। वूड लायक टू थँक मॅडम मिर्सिना वाज फॉर डोनेटींग अस द जनरेटर फॉर मंगेश टेंपल इन वोणांत करतालीं। खरेंच खूब त्रास जाताले आमकां, एवरी टायम लायट वता तेन्ना आमकां प्रोब्लम जाताले फेस करचे पडटाले। आतां हे कृपेन आतां आमकां जनरेटर मेळ्ळा, सो आमकां आतां प्रोब्लम फेस करपाक पडपा ना। ZB मेंबर बाय मिर्सिना देव बरें करूं म्हणटा, आयज आमकां हे मोर्ग ताणें दिलें म्हणून आनी तशें आमी जायत्यो फेसिलिटीज आमी टू कोरताली फार्मर्स क्लबान घेता। मोर्ग आमचे लागीं चार आसा, एक हाउसमॅन आसा, एम्बुलंस आसा, तशें शेतांतले आमचे लागीं ट्रॅक्टर आसा आनी हार्वेस्टर मशीन, हे सगळे आमी फ्री सर्वीस दितात अक्रॉस कोरताली कॉन्स्टिट्युएंसी आनी आख्ख्या गोंयांत। पयली स्वाती राय सांव आमचे ZB मेंबर मॅडम मिर्सिनाक देव बरें करूं म्हणटा, बिकॉज एज तीन सांगला ते भशेन इट वॉज रियली अ नीड ऑफ दी आर। जायती पावटी तीन चार जेन्ना आमचे डिफरंट डिफरंट रिलीजन पळोवन एक्सपायर जातालो इट वॉज वेरी डिफिकल्ट आनी आमकां भायर सावन मॉर्गां हाडपाक पडटालीं दुसरी नॉट ओन्ली विलेजीस बट फ्रॉम डिफरंट कॉन्स्टिट्युएंसी। सो त्या पासून हांव आयज ते कार्सांतान देव बरें करूं म्हणटा। फॉर प्रायम व्हिडिओ जर्नलिस्ट शान नवाज वास्को।